आज ये आमच्या मसणीच्या कामाचे सध्याक उद्घाटन झाले असा. पहिली हंग सगळी झाडं जाताली आणि आमकां काही दिसां पयली आमकां फोंड येयलो आणि आमकां दिसलें की मसणीचे हे जे हे आसा परिसर जो आसा तो निवळ करपाचो, पेवर्स घालपाचे, जेणे करून कोण लोक येत तेंकां हांगा मसणी येयल्या सुद्दां बरें दिसपाचे अशें म्हणून सगळ्यांनी सरपंचान जो फोंड येयला तो सगळ्यांक सारको वांटून घेतलो आणि आमदारही आमकां तसो खूब हेल्प करता. आणि हेजे फुडें आमगे दोन तीन कामां आसतली, थोड्यो प्रायोरिटी आसतल्यो. हांव आमदारा कडेन विनंती करतां तेंकां आमी प्रायोरिटी दिवन आमची जे वाडेची जी कितें कामां आसा ती थोडी मुखार व्हरपाक. आमी धरणग्रस्त आसले कारणान खुबशे आमी फाटी पडले, खुबशीं कामां जावपाची आसली, पूण आमी प्रयत्न करता तितून आमदार आमकां सपोर्ट करता आणि हेजे फुडें आमकां सपोर्ट करतलो अशें गृहीत धरता. आणि तुमी सगळे हांगा उद्घाटनाक येयले, तशेंच आमचे मिनिस्टर हांगा येयले, त्या बद्दल सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. सांगेचे आमदार आणि गोय राज्याचे समाज कल्याण मंत्री श्री सुभाष फळदेसाय हांणी आयज सांगे मतदारसंघातल्या वाडे पंचायत वाठारांत सुमार 7-8 विकास कामांची पायाभरणी केली. पणसलवाडो कुर्पेच्या फिल्ड वॉटर नेटवर्क कॅनलाची दुरुस्ती, वाडेंच्या ओल्ड वाड्यार रस्त्याचे काम, वाडे पंचायतीत कंपार्टमेंटाचे फॅब्रिकेशन, वाडेच्या हिंदू स्मशान भूमीत पेवर्स बसोवपाचे काम अशा कांय कामाचो आस्पाव आज तांणी सुरवात केल्ल्या कामां मदीं आसा. सांगे मतदारसंघाची सर्वांगी उदरगत करप हेंच आपलें ध्येय अशें मंत्री फळदेसाय हांणी ह्या वेळार सांगलें. तांचे ह्या धडाडीच्या कामा खातीर वाडे सांगेचे सामाजीक वावुरपी श्री चंदन उनंदकर तशेंच जायत्या ग्रामस्थांनी मंत्री फळदेसाय हांची तोखणाय केली. वाडे कुर्डी पंचायतीन भितर आयज सादारण त्या 6 कामांचो प्रारंभ जाता आनी ह्या प्रारंभ म्हाका दिसता की आमी ज्या मनसुनाच्या पयलीं हीं कामां सुरवात केली आनीक ती मनसुनाच्या पयलीं काबारूय जावपाक जाय अत्यंत बरे भशेन 14-15 फायनान्साचीं कामां मार्गाक लायल्या आसा. हांव सरपंच आनी सगळे पंचायत सदस्यांचें अभिनंदन करतां तांच्या ह्या फंडांतल्यान तांणी हीं कामां बरे भशेन करपाचें हें केल्लें आसा. तशेंच हांगा एक भविदिव्य अशी पंचायत स्वताचें ओन पंचायत घर जावपाचें आसा. ह्या पंचायत घराचो सादारण इस्टिमेट जो आसा तो 3.5 कोटीच्या वयर आसा आनी ते कामाची सगळी सुरवातीची प्रायमरी लेवल सगळे सोपस्कर पूर्ण जाल्ले आसा. टेंडराक वतले आनी टेंडराच्या नंतर 1-2 वर्सांचो कार्यकाला भितर हें पूर्ण पंचायत हावज एक सुसज्ज अशें पंचायत हावज, ज्या पंचायत हावजान भितर युटिलिटी सर्विसिसा खातीर रुम्स आसतले, एक हॉल आसतलो, तशेंच पंचायत कार्यालया खातीर आसतले आनी शॉप्स आसतले अशा पद्दतीचें एक रेवेन्यू जनरेशन मॉडेल घेवन सादारण 3.5 कोटीच्या वयर पंचायत घराची स्थापना हांगा जातात. म्हणून तात्पुरती वेवस्था जी आसा ती पंचायत घर जेन्ना मोडपाक वतलें तेन्ना ह्या हॉलान भितर पंचायतीचें कामकाज करपा खातीर हांगा योग्य रितीन पार्टिशन्स घालपाक जाय. सरपंचाचे कॅबीन, सेक्रेटरीचे कॅबीन किंवा बाकीचे जे इतर स्टाफ आसा तांकां बसपाची वेवस्था आनी फर्निशींग करपाचें काम आयज आमी आतां घेतिल्लें आसा. हांव ह्या पंचायतीचे सगळे पंच सदस्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. आज आमचे वाडे पंचायती तर्फे हांगा आमचे पंचायतीक 7 कामाचे आज फाउंडेशन स्टोन बसिल्ले कडेन आसा आनी ताका लागून आमचे सर आमदार आनी सोशल वेलफेर मिनिस्टर यांच्या हातीन हे 7 कामाचे वेळ करून घेतले कडेन आसा. तेन्ना आमदार जाल्या नंतर खुबसो आमकां सराचो सपोर्ट मेळटा आनी आमी खंयच्या तरी फंड हाडपा चडांत चड फंड हाडपा आमी आमच्या पंचायतीन पावले कडेन आसा. तेन्ना त्याच फंडा भितरले ही आज 7 कामां जी आज वेळ केल्ली आहा ती सरा मुळे जाल्या. तशेंच सगळे आमी पंच जे पंचायतीन आसा ते सगळे इक्वली हो फंड वांटून सगळे प्रत्येक वॉर्डा हीं आमी कामां करपाचे प्रयत्न करता. तेन्ना अशीच मुखार आमी सगळे मेळोन कामां करतले आनी आमकां सदांच सपोर्ट आसतलो सराचो, मोठ्या प्रमाणान कामां जातलीं इतलेंच सांगता.